प्रोत्साहन मेळटा। आता प्रोत्साहन म्हणजे शिकपाची म्हणजे एक आता आमी पळयता पयशे सुद्धा एक गरज जावन आसा। कितले म्हाका वयर शिकपाक जाय कितें करपाक पूण सपोज आमकां फायनान्शियल असिस्टन्स मेळना तो भुरगो मनांतल्यान ना आपूण शिकपाक सोदता पूण आपणाक कोणाक कोण दितलो कितें जातलें अशें मनीस चिंतता आपूण अशें न्ही की हायर एज्युकेशन घेवपाक म्हाज्या बापायचें जावचें ना तो अफोर्ड करूं शकतलो पूण जेन्ना मनाक कांयच भंय नासता सरा सारके मनीस आसा आनी जेन्ना त्या भुरग्याक तो कॉन्फिडन्स येता आपूण कितलो शिकूं सर सदांच म्हाज्या फाटल्यान उबो आसतलो होच कॉन्फिडन्स त्या भुरग्याक फुडें वचपाक पुरोन जाता ना ते मनांतल्यान खाता म्हाज्या बापायच्यान पयशे जोडपाक जातले काय कोणाकडेन पयशे मागूंक पडटले आनी म्हाका दिसता सगळे आमी सेम कंडिशनाच्यान येयल्ले आसा इवन आमी सुद्दां जेन्ना हायर एज्युकेशन घेताले म्हाज्या भावान हें काडिल्लो इंट्रस्ट फ्री लोन एज्युकेशन आसता पळय जें GEDCचें तेन्ना हायर एज्युकेशन इंजिनियरींग करून ताका फुडें शिकपाक जाय आशिल्लें आनी खूब पयशे लागताले सो तेणी लोन काडून तो शिकला सो म्हाका दिसता सरा सारके मनीस जेन्ना इंटरनॅट पयले पयशे काडप आनी जॉबा लागतकीर मागीर ताका इंट्रस्ट ना जितले काडला तितलेच भरपाचे जुराचे पयशे ना तशें आसा पूण ताका व्हडली प्रोसिजर आसा सो तेणी चिंतचें पडटा बाबा खंयच्यान पयशे काडपाचे खंयच्यान हाडपाचे पूण सरा सारके मनशाक लागून म्हाका दिसता कितल्याश्या भुरग्यांक हें मेळटलें सो थँक्यू सर आता शिक्षणापासून ते अन्नापासून सगळं आमकां गव्हर्नमेंट दिता आनी गव्हर्नमेंटापासून मेळटा पूण अशें सर आमकां केन्ना लाभोंक ना आनी सर अशें लाभले आमकां की तेंचे आमी इतके उपकार म्हणजे आमी मानून घेवंक जाय तेंचे आनी तांकां इतके थँक्यू म्हणूंक जाय तांकां देवा सारकें मानूंक जाय आमी